स्तुती मसाला प्रेझेंट्स आमगेल वसारी का हांव सगळ्यांक स्वागत करता. आयच्या एपिसोडाक आमगेल गेस्ट जावन आयल्याची शैला एस राव माय यांनी तुमकां मस्त स्वागत करता सर. आज ही कसं तुम्ही आमकां कोण दाखयता सर ह्या एपिसोडांत? एक वेजिटेबल पुलाव. ओके. म्हळ्यार त्याचा पेस्ट आनी घालून ओके. नॉर्मली अशी करता पण पिट्टे आनी वय घालून ग्रीन एक मसाला करू सो चिके डिफरंट टाइप ऑफ पुलाव असतल ना. ओके. डिफरेंट बिर्याणी शे जाता. सो वेज बिर्याणी म्हण येता मी ताका कसं पुरय जाऊ का? पियाव टोमॅटो बटाणी आणि खंयचे विंगड वेजिटेबल्स जावं घालता. जिरे कोथंबरी पाल्लो काजू बी द्राक्ष हळदी पिट्टी मिरसांगे पिट्टी जिरे मीठ तूप आणि हे एक पेस्ट करच्याक रेडी केलेलं. कोथंबरी पाल्लो काजू बी एक सान पियाव कुडको तरणी मिरसांग लसण आले आणि चिंचाम थोडेच आणि बासमती तांदूळ हांव एक पावाच करता. तूप जाऊ का की रिफाइंड ऑइल आता परंबळे थोडे जाऊ का ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ तेल मिक्स करतात. तेल आणि तूप ಒಟ್ಟು ಮಿಕ್ಸ್ ಕೊರೆತ. ಓಕೆ ಸೋ कश ಕೊರ್ಚ್ ಪುಳಯ ना ऑन ಕೊರ್ಚ್ गॅस. फक्त तूप एक 2-3 दवलो. ओके. चड घाल्यार चड तूप जाऊ का एक 1 किलोचे नी करता. वय एक पावाचे हळद पुरो पियाव घाल का. उद्दा ते तांदूळ दवसाणी उतळते चिके बाजूचे ते दळते आम्ही एक 5 मिनिटाक तांदूळ चिके उदकांत मागीर धुवन ड्रेन थोडे वेळ तिंबयले पुरो. 5-10 मिनिट जाऊ का म्हणा. सो पियाव चिके समा बाजू का. हय पियाव मागीर काजू बी घालचे हे लवंग होल गरम मसाला दालचिनी लवंग ते वाटू छान तू पुराय घालू असवा. 1-2 ಏಳು वाटीतान हे पुरा वाटूचे इंग्रेडियंट्स. कोथंबरी पाल्लो काजू बी दालचिनी लवंग ಏಳು आणि आल्यानी पियाव एक सान कुडको आणि लसण तरणी मिरची. कोथंबरी पाल्लो तितलो जाऊ का ना चढतो कांदा वरता पण मागीर लास्ट गार्निश करता मागीर हे पुरा वाटून घाले मुळात तरणी देण. सो देण टू यूज जाता आणि तू या कोथंबरी पाल्ल्या देण युजुअली आम्ही वय उडयताची सो त्या पुरे वय म्हणून कोथंबरी पाल्लो मस्त चीपली मेळटा ना हांड दवरून मागीर एक बिर्याणी असते म्हणून आता तळ तुमगे ते चढावत करता. 1-2 लवंग आणि एक चक्के घालून वय एक कसं म्हणा खरी दोकोन येतं ना सडन एक कोरका म्हणा 1 पॉट मील यांची वग्गी जात पडत वारा एक पटी पूरा रांदे काय सोरोका जाल्यार अशी करच्या हळद बीन्स कॅरेट ಸ್ವಲ್ಪ तूप काजू बी तुमगेला या कसं तेजपत्ता असल्यार घालयत. चूर द्राक्ष काजू बी पुरे म्हणतात रिच नवरत्न पुलाव म्हणून तेचे मिगेल बाई ना अमेरिकादक नाही तांकां कोरडिल ताणी ओ बारी लायक जाला म्हणताच वे या बिर्याणी म्हणून वय तुम्ही ते वाटून आणि करच म्हणा चटणीची स्मेल तशी येता. वय थोडे चिंचाम घाल का वाटीत आमचाणीक समा ड्रेन कोर न्हू तर तांदूळ चिके तांतू बाजू का 1-2-3 तेन्ना मुद्द आनी जायना. युजुअली कुकरान करताची कायलेन करते मगी तितले फास्ट ओके हा घडी पुळो येत ना काणो पटकन उद्दा उणी जाला म्हण डाऊट आयला. तांदूळ चिके भाजू ते दळते एक पेस्ट रेडी करचे मिक्सी घालून
कोथंबरी देंटू कितले घालीत पाचवो जाता कितली चड याच्यात तितली फ्लेवर लायक येता कोथंबरी पाल्याच ना आनी पळा पियावा कुडको एक अर्द आनी काजू बी एक 2-4 ओके तरणी मिरसांग हे पेस्ट आमी रेडी जाव कला ती आनी एक 5-6 घालीत एक पाव नाही जाल्यार उणी करीत म्हळ्यार आमी मागीर मिरसांगे पिठी घालू असना हय थोडीशी मिरसांग पिठी अर्द चमची घालची ही चटणी विंगड कंचा काही यूज करीत की मागीर चटणी तक्का घालची दोन उदक घालून दोन घालचे मिक्स कोरून दवरत की फस्टाकाची चटणी जाल्यार फ्रेश आशिल तितली टेस्ट तशी येतवा हय काय नाही ना आमी चडाव सकाळी करचे अर्ध घंटे भितर पुरा जाता जाता हय हांगा हे शिकतन ते काम चिंचांब थोडेची येळू लवंग दालचिनी पुरा ओके घालून लाना वाटतो आणि करून जस्ट जस्ट हय त्या उदका आमचे वचित हय आनी थोडे मिरसांगे पिठी एक स्पून ಸ್ವಲ್ಪ हे म्हणा कसं कलर खातीर की टेस्ट आहे अशी टेस्ट येता थोडी हळदी पिठी हे कंची तुम्ही कंची यूज करता स्तुती मसाला ओके सो ते लायक एक कलर येता सत होय त्या एक नमुना 5 हळदू मिक्स वय साधारण तुम्ही म्हणला म्हणजे बिर्याणीचे कलर्स अशी प्र नॉन व्हेज करताना इस्तळावत वय घालताची वय परची उणे ते चरडवान सानस्तन प्रकेला आता आम्ही दोग जण सो तुमगेल विंगड कसं पुरासा ऍक्टिव्हिटीज विंगड भजन आहे शिकता सर एक 6 वर्ष दाखवून नागराज कोडिकल नागराज किनी नम्रता किनी तांगेला मागीर महिला मंडळी ಸ್ವಲ್ಪ सोशल ऍक्टिव्हिटीज आमगेल ते दुर्गा पूजा प्रजाता जनवरी चिलिंबी शारदानिकेतन ओके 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 सो तांत तुम्ही ऍक्टिव्ह असाच नवरात्रींत प्रभजन अनेक पुरा असता सो दुर्गा नमस्कार असतो दुर्गा नमस्कार जनवरी म्हळ्यार 21 वरला ओके तशे आता आनी ते म्हळ्यार सार्वजनिक न्हू पुरा आमी कलेक्शन आनी कोरून करचे ओके सो ते मिरसांगे पिठ्यानी हळदी पिठी घालतरी ಸ್ವಲ್ಪ बाजू काकी चिक्के ओके जस्ट सॉटे करचे चिकवड करीत वड कर ते पेस्ट घाल का मागीर पेस्ट घालची हय वेजिटेबल्स बाजूका म्हणना बाजूका सीधा लेता उदकान ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಮಶ್ರೂಮ್ ಅಂತ ಸ್ವಲ್ಪ ಪೂರ ಗಾಲೇತ ಸೋಯಾ ಸೋಯಾ ಚಂಕ್ಸ್ ತೆಚ್ಚಲ್ಲ ಬಾಜೂನು तांदूळानी आता ग्रीन पेस्ट आणि तो घालचे ओके हे नवीस रेसिपी त्यामुळे आम्ही युजुअली गरम मसाला घालनो लास्ट कोथिंबीर पल्ल घालची ते एक युजुअल वे चिके बिर्याणी टाइप जाता लायक जाता विंगड कसं रांदे एंदा कमन बिर्याणी जाल्यार आम्ही रांदे विंगड कोरनो मागीर राईस कोरनो लेयर कोरनो दम कोरनो पुरे मस्त प्रोसिजर आसा हे स्ट्रेट अवे सो मिक्सीचे वरलेल पुरे लागिले आणि पुरे यूज जाता तांदूळ उदक लाग करून घालचे ओके 2 ग्लास एक पावाक 2 पाव उदक यो तुम्ही आता कंची तांदूळ बासमतीची घेतला विंगड अशी सोना मसुरी तांदळाने जात की कोरीत जरा टेक्स्चर ताजे विंगड मारे वय चिके पटपटी जाते या बासमतीन पण ओके ओके अशी नॉर्मल तांदूळ झाला मुद्द जाते पटपटी तशी एक साणवणी जाव कलालानी ओणी मिरसांगाला जरा एक चोरू मिरसांगे बिटे जस्ट ते कलर वय आता 2 ग्लास सुद्धा 2 ग्लास करेक्ट 2 ग्लास सुद्धा घाल का ना 5 मिनिट घालेत ना ओपन नव्हे हां ते 5 मिनिट मसाला तुम्ही करेक्ट चिकन ओणी घाल्यार इधर जाता ओके
म्हणा कुकरान प्रेशर चढ ओणी दिसल्या पक्का आणि सिद्धनी जाल्यार एक तांदूळ सिद्धना ओके बासमती वगी सिद्धा वय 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 मीठ आता घालता ताजेरी हां पुदीना घालचेस की पुदीना घालतात ना युजुअली बिर्याणी टेस्ट बिर्याणी जाल्यार घालीत सो ग्रीन चटणी म्हणा खाली कोथंबरी पल्ला नंतर मी सांगता तो असं एक पिया कोड गला ताजे एक स्मेल येतो साधारण गरकड आशिल्ले सकड इन्ग्रेडियंट्स यूज करून आमी करत तेची मा म्हणलं वारा एक पेटी सोरोका जाल्यार बरो बीन्स कॅरेट काणू हे करचे मागीर फ्रेश शॉपा सारताना जाग जात वय वय हे पुरा मीठ घालून तरी पुरा द्राक्ष टोमॅटो टोमॅटो चड घालीत म्हळ्यार टोमॅटो बादशे मिरसांगनी आसता तांदून घेतलो बटाणी जीव बटाणी मस्तशी चलत असल्यार ते ब्रेक चटकी तांदूळ ना पुरा व्हेजिटेबल्स घालून दमकून साधारण कितली मिनिट दवरता एक 10 मिनिट्स तितले भितर जाता थोडे उद्दा जावं रेडी जाता 1 मिनिट दोन ऑफकोर्स पूरा वेजिटेबल शिजून त्याला एक वय कलरफुल झाला पासल वेरी गुड वेजिटेबल पुलाव विथ सॅलड रेडी टेस्ट कोण पळा कशें जाला मस्त छंद दिसतस आणि ते प्रेझेंट केलेले मस्त छंद झाला एक हॉटेला येऊन ऑर्डर करून खातस म्हाका फील जातस सो तुम्ही सॅलड कोरून हाडलेल बा ते तांत कसं पुराय घाला नॉर्मल सॅलड हां नॉर्मल आता प्रिया मारग जाल्यार आम प्रिया घाला वय वय भारी लायजला वय तुम्ही म्हणला म्हणजे बिर्याणी शेजतस टेस्ट पुलाव म्हणा युजुअली आमकां गरम मसालाचे चड टेस्ट येता आणि ते कोथंबरी पाल्याचे लायक फ्लेवर्स आयला आणि ग्रीन पुलाव मस्त लायक जाला आणि तुपाचे मस्त लायक परमळ येतस फ्लेवर्स पाना केला लायक तो थोडे घाल्यार हड ना तूप मात्र घालचे एक डिश आमकां दाखोवन दिला मागीर ना आता नेक्स्ट डिश तुम्ही राखून बेशाची हांव दिलेल पुलाव आणि सॅलड ओटूची खाऊन फिनिश करता ते दोळता एक ब्रेक घेऊया सांगशी थँक्यू Looking for some awesome interior decor? Here is your choice. The Designers, a well-established and reputed furniture and interior designing firm. Conceptualized in 2008 with decades of experience in the field of manufacturing of variety of wooden furniture and interior work. Having variety ranging from in-house made furniture suiting local market demand, along with exhibiting and representing international branded furniture and modular kitchen units. The Designers, Pujan Krishna Niketan, Urva, Chilambi, Mangalore. Call 9863 99007. वेलकम बॅक आफ्टर द ब्रेक एक लायक तिखू पुलाव खाल्लाय तिखं तिखं खाण खातर आम कुडका सेवचे एक लायक स्वीट सो आत्ता आमकां शैल मायना कसं कोण दाखयत म्हणल्यार एक टोमॅटो बर्फी टोमॅटोची एक बर्फी कोरयत म्हणाल म्हाका एक मस्त क्युरियोसिटी जातस कशी वय सोय टोमॅटो बर्फी करच्याक फस्ट उद्दा कतकत काडून तांत 3 टोमॅटो
हें कोन्न ब्लांच कोन्न 10 मिनिटां दांकून दवरता मागीर ताजी साल काडची तशी ताका एक वळ्यार सोय अर्द नाल्ल आनी साखर एक मुक्काल पाव मागीर तूप आनी येळा पिठी तितलेच सो ते कशी ही रेसिपी तुमगेल मात्यान तू मिगे लाक्कान फुडें म्हाका शिकयलें ती इनोवेटीव तिगे एक्सपेरिमेंट करता तुमगेल वयर एक्सपेरिमेंट केला तुमकां लायक हांव त्या दिसांनी मागीर व्हडली जातर तिगेला निमगून तशें केलें तिका आनी म्हाका 14 वर्स डिफरन्स ओके सो तांणी पुराय शिकयली रांदप एक्सपेरिमेंट करून तुमगेल वेळी केला टेस्टिंग तुमगेल वयर केला म्हणटा आतां तुमी मिगेल वयर करता की ओके स्टार्ट करूया कशें जाता म्हणून पळय आतां ब्लांच केलें टोमॅटो 10 मिनिटां तें उदक उडोवन ताजी साल काडची ओके ते ब्लांच करू का जाता इथे म्हणा इतल्या साल भितर मोव जावप हरवटा आनी पुरो वता ताजी इजिली साल येता ब्लांच म्हळ्यार हुन कतकती करून करून दांकून दवरचे टोमॅटो घालून गॅस आनी ऑफ करून हय दवरचे तेन्ना मागीर तें मोव जाता न्हू मागीर साल काडून ओके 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 मी मस्त नमनाच हलवा बर्फी ऐकला त्याला टोमॅटोच्या फर्स्ट टाइम ऐकत तेंच म्हाका पक्कनी आयडिया आयला कसं करचें बीटरूट म्हळ्यार करताच पण बीटरूट कॅरेट हलवा ताची बर्फी पुरा करताची टोमॅटो मस्त इनोवेटिव्ह आसा पळया चेडवांक प्रीत अशी हे भायर लोक हाणू आमी खावच बदलाक बर्फी एक मस्त इजी आस की बगी जावची तसं सो एक एडिशन ओके जाता आणि टोमॅटो मस्त चीप असताना आम्ही हाण एक 2-3 किलो हाणू असं एक बर्फी करून दवर येतं ना चेडू आंगी वन टिफिन स्नॅक टाइम असताना आम्ही नॉर्थान तेव्हा 2 रुपये किलो तेन्ना ओके वर्स फुडें तेन्ना तुम्ही शिकले ट्राय केलं हेंच करचें ओके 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 आनी टोमॅटोंचे के उद्दा आसता न्हू मस्त मास आशिल्लें हाडका हाडका याची दीग टोमॅटो मागीर उद्दा आटोवच्या मस्त वेळ वय वय असो उद्दा आनी कसले घालून आता जेची आता स्मॅश करता ना हाताना स्मॅश करता मिक्सिंग घालून ना आणि जाऊ कमवना ते मागीर जाता ना लायक जाता ओके ओके सो ते स्मॅश करते इवन करंट ना तिलोळारी करचो असेल रेसिपी करंट कराकू कमवना युजुअली आनी प्रॉब्लेम जेवच म्हळ्यार मासोल वाटूच्या वता ना करंट वता तेच पुरा जनरेटर्स म्हणे असं बट इंडिपेंडेंट घरान ಸ್ವಲ್ಪ इन्व्हर्टर चल ना मिक्सी म्हणताना हे एक इजी रेसिपी कोणा एक आईलेच मला कुडले खाऊच तसेल की करेत ओके 15 मिनिट भितर सो तुम्ही ते फ्री टाइमार कसं पुरे करताची आर्टिफिशियल ज्वेलरी तुम्हीच करता आता हे तुम्ही घालाल तुम्ही केलेल हे तुम्ही कोर्स करून केलेल की तुमगे लोन इंटरेस्ट पडून एकल्यान शिकयलें रोटरी दाखोवन एक महिना आमगेली महिला मंडळी तशी तेन्ना मस्तान पुरा जण शिकलें जाल्यार कोणें करूं वचना बिझनेस स्टार्ट करनी बिझनेस म्हण हांव म्हळ्यार तें हॉबी आशिल्लें म्हाका सुरू केलें कडेर एक एकल्यानी मिगेल गेळाच पळोवन म्हाका हें करून दी मागीर म्हाका करून दी सो तुम्ही हाडोचे ते पुरे तुम्ही वच की हाडू करी पुरे बेंगळूर गेल्यार तेन्ना थंय पुरा घेवन चिकपेटे ओके हां हां आतां चिकवण हांव 4 वर्स तक करता कंगणा नेकलेस शिकोवचे गेले लेजंट कॉलेजात तशी तांणी ते चेडू म्हाका मेळ्ळ्यार म्हणटाची नाव ಈಗ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ कोर्न फॅन्सी अंगडी दिता तुमकां ऑर्डर्स आनी येवचेस की तुम्ही ऑर्डर्स घेतावे ओके सो आमगे विक्षकाक तुम्ही सांगू येता तुमगेले ऑर्डर्स आनी आसल्यार विक्षकांना खंडीत जावन आमगे यूट्यूब पेजारी आमगे यूथ ऑफ जीएसबी आमतू पेजार आमकां सांगल्यार आमी मागीर सांगताची तुमके हे नमुन्याचे ऑर्नामेंट्स जाव का म्हणून खंडीत जावन तांणी रीच जावे सांगल्यार पेंडेंट पूरा मेळटा बीड्स कानाचे करतात की तुम्ही कानाचे कोण हँगिंग आणि पुढे करताली फस्टाक ओके कांकणा होय कांगण पुरा बेज मेळटा ताजे वयर आमी कंच कलर्स जाव का बीड्स म्हणून ओके ओके ते जालें ते सिद्धा अंत घालता द 2 टोमॅटो नाव थोडे तूप सुरू एक ओके लास्ट आहे ते वयल्यान घालू तूप घालू मागीर टोमॅटो घालचे चेडूवरी लाईक करता आसली की तुम्ही केल्यारी एज अ स्वीट कोण दवरलाक
ಗೆಲ್ದು ಬೇಕು ತಿಕ್ ಸ್ವೀಟ್ ಮಗೆಲ್ಲ ಮಣ್ಕ ಮಕ್ಕನ್ ತಿಕ್ ಸ್ವೀಟ್ ಸ್ವೀಟ್ಸ್ ಮಾಡ ಪ್ರೀತಿ ಇದೆ ಕಸ ಕೆಲರ ಅವಂತ ಹಿಡಿಸಡ್ ಹಾ ಕೌಚೆ ಓಕೆ ಚಲ್ಲ ಬಿಡಿಲ್ಲ ನಾ ತಕ್ಕ ಚಿಕೆ ಉದ್ದ ಎಂದತ್ತನ ಸಕ್ಕರೆ ಕಲ್ಚು एक स्पून घालचे तूप टोमॅटो तीन घाला मॅश केलेलं टोमॅटो तीन घाला तक एक मुकाल पाव साखर ओके आणि एक अर्ध वेळा तिथलं सोय सोय ते साखर मेल्ट जाऊन याच्यातून खडी जाता ना आमगे युजुअल कडी म्हणजे त्या जायतात साखर आहे हम तू घालचे इंटरेस्टिंगच मस्त रेसिपी म्हणारी लेकू जाता ना कशी त्या टोमॅटो मिठाई म्हणून पुढे मी गेला अक्का करचे गेला विंगड बुक शिला ती चांगली रेसिपी आता तशी ते एज झाला ओके 70 ओ झाला रे पाप करता आता सोय घालच्या ಒಟ್ಟು ಸಕ್ಕರೆ ಗಾಲಿ ಮೆಲ್ಟ್ उद्दा सोडतात बामण शिवानंदजीराव म्हणून आणि त्याक जन चेरडू म्हाका दोन चेल्यो एक चलो चेली आम्हाला डिग जावन म्हाका नात्रस त्याक जन मागीर चल्लो कामा वतस इंजिनियरिंग तागेलस एक कोर्क ऑलरेडी आता तशी फ्री असन तुम्ही आता महिला मंडळ आणि ज्वेलरी मेकिंग आणि म्हणून केला की पुढे दोन तुम्ही साधारण ज्वेलरी म्हणा शिकयताली हा कोरोच बेजेंटा आणि तशी आमगेला मंडळीन हा शिकयला ओके सो तुमकां वर्कशॉप्स आणि कोर्सी जाल्यार तुमकां इंटरेस्ट येवन शिकोवचें म्हणजे जीपीएल आयलेच की तुम्ही लास्ट इयर ओके या पटी खंडीत जावन याची फेब्रुवारी 14 15 16 ताक 2020 येवच वर्सान तू जीपीएल सह्याद्री ग्राउंड सार चोलचेस तंतू तुमकां अवकाश खंडीत जावन तुमकां आनी आमगेल व्ह्युअर्साक हांव सांगची कसं म्हणारी तुमगेल कसले टॅलेंट्स तुम्ही येवन एक वर्कशॉप करताच म्हण जाल्यार तुमकां खंडीत जावन एक अवकाश येवन तुमगेल वर्कशॉप ते कोरेत तुमी मामाची काय उद्दा आटुका अंटे येवका दिसता ताका नवा बेज अशी उठायचं झालं आता त्या साइड सोडता जाल्यार खावे वय अशी बहु लागे त्याची की मग न्यूतन गट्टी गट्टी जात दिसता ना त्याची बदला कडी कोरून डब्या घालणं वचलाय त्याची साइड सोड का त्यांना जाल्ली म्हणल्या का पशूच टोमॅटोस ना वय लास्ट टाका फायनली एळा पेटी घालून 1-2 मिनिट करचे सो मस्त क्विक कशी रेसिपी लगेच जाता एक टोमॅटो आणि नारळू चढावत जाऊन आमका वायनाचे नारळू मस्त असता ना वायण दिताच पडा त्यांना कसं करच म्हणून कळना वय नाही म्हणा आम्ही पियाव लसूण आणि घालू जायना त्या म्हणते नसल एक स्वीट करून कोकोनट बर्फी आणि करता पडे तशी टोमॅटोची एक बर्फी करून दवर येता त्याची साइड सोडली कुठले ऑफ करचे नॉन स्टिक काय वय वय कलर आहे चंदे कॅरेट हलवा से यायला चेरडू आकनी कॅरेट हलवा म्हणून दिला री कॅरेट बर्फी म्हणून दिला री पक्कनी कळेश ना कलर वाई सोय जाता जाता ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ सोय म्हणतात वय ಚಾಕ್ಲೇಟ್ आणि बळ सोय घालायला काय नाही वय या टेस्टी पुरमुळला ऐकतस एळा पिट्टे निघालनो कॅरेट हलवा शे पुरमुळ येतस पातलाच हां होई छान तूप घाल का अशीच इझी जातं
टोमॅटो बर्फी रेडी जाला आनी चिकन उतार समा घट्टी जाता ओके आता टेस्ट म्हाका कशी जाता पळयतना त्या पुरंबोळाक म्हाका अर्जंट जाता खावच्याक पळयतना कॅरेट हलवा अशी दिसता सर सोयेचे आनी टोमॅटो टेस्ट लायक कॉम्बिनेशन माइंड ब्लोईंग मस्त लायक सर हांवें लेखलें तुमी काही मी एक्सपेरिमेंट करता म्हणून जाल्यार लायक असे एक्सपेरिमेंट वापस वापस करची तसले एक्सपेरिमेंट हा तशी करत राउंड करून तशी मस्ट ट्राय रेसिपी आणि कुकिंग कॉम्पिटिशन आहे ते कसं असल्यार कसं करची म्हणून कळना इजिएस्ट रेसिपी आहे टोमॅटो घाला म्हणून तू कळयना खंडीत जावन ट्राय करायचे आणि आमकां कमेंट्सान सांगायची कशी जाली म्हणून हांव खावन फिनिश करता टोमॅटो बर्फी कोरेत म्हणून एक आमकां दाखोवन दिलेलं आहे शैल मायेक हांव मस्त मस्त धन्यवाद दिता आमगेल खातीर हांगा येवन हें टायम स्पेंड केलेला का अपास आमकां येवन असले एक अनेक एक्सपेरिमेंट तुमगेला आख्खान जो कोणें कोर नासा पुरो ते आमगेल वेरी ट्राय करायची खंडीत जावन हांव खावचें रेडी आसा सकट वीक्षकय पळोवच्या रेडी आसाची या चॉपास आमकां असले एक इनोवेटीव रेसिपीज कोण दाखयाची आयचे एपिसोड हांगा समाप्त जाता धन्यवाद म्हाका हांगा येवन हें करूंक तुमी आपयला मस्त धन्यवाद नम्मा टीव्ही आनी तुमकां थँक्यू सो मच